तर आजच्या दिसात तुम्ही स्टुडंटांक फेलिसिट केल्ल्या कुमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे मेरिटरीयस स्टुडंट आहात कितें सांगता दिसता तुमकां? आयज हांव आमच्या कुमारगांव मतदारसंघाच्या भुरग्यांक खूब खूब हांव अभिनंदन करतां, तांकां कॉंग्रेच्युलेट करतां, जेणे करून तेंच्यांनी बरी मेहनत करून इवन तेंचो तितून भितर पेरंट्साचोय वांटो आसा, कारण 80+ जे 80 आनी अबाव जे तेंच्यांनी मार्क्स काडलेले आसा तेंचे आमी सगळे जे जवळ जवळ 60 जाणांचे आयज आमी फेलिसिटेशन केल्लें आसा. त्याच बरोबर 70 ते 79 पर्यंत जे पळय भुरगे आसा तेंचेय आमी फेलिसिटेशन दवरता, कारण सगळ्या भुरग्यांक कंट्रोल जावचें ना, आमी एक स्लॉटांनी कशें करता. सो तेंचें हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, कारण ते रात दीस मेहनत करून बरें शिक्षण तेंच्यांनी घेतलेलें आसा. 10th आनी 12thच्या भुरग्यांक आयज आमी फेलिसिटेशन केलां. खूब आनंद जाता. आयज 8 वर्सां कंटिन्युअसली 8 वर्सां हो प्रोग्राम करीत येयल्लो आसा, जेणे करून भुरग्यांक बरो मोटिवेट करप, भुरग्यांक फुडलें तेंचें कितें विचारप, भुरग्यांनी आमकां कितें क्वेश्चन भुरग्यांक बाबा कितें जाय तेंची कितें आमी आयडिया घेवप, ह्या पद्दतीन तेंचे पेरंट्सूय आसलेले, स्टुडंटां आसलेलीं, ह्या पद्दतीन तेंचो आमी कंटिन्युअसली 8 वर्सां जाले. म्हणजे सपोज तो 9th फुडल्या वर्सा हेंचे पळयतलो, 10th आपुणूय बाबा ते मार्क्स काडटलो, आपुणूय फेलिसिटेट जातलो ह्या हिशोबान. जो 11th तो 12th पावतलो, आपुणूय बरे मार्क्स काडया ह्या हिशोबान आमी तेंचें मुद्दम करून फेलिसिटेशन करता. तेका लागून आयज आमचो मुद्दम करून आमचो गोवा गव्हर्मेंटाचो एज्युकेशन डायरेक्टर आमचो शैलेश जिगडे सरूय आमच्या बरोबर चीफ गेस्ट म्हणून आसलेलो. त्याच बरोबर आमची वाठारांतली जितली आमचे 7 पंचायती या तितूंतले 6 पंचायतीचे आमचे सरपंच आसलेले, बाकीचे आमचे 7व्या पंचायतीचे पंच मेंबरय आमच्या बरोबर आसलेले. त्याच बरोबर बाकीचे सगळे डेप्युटी सरपंच म्हण, पंच म्हण, म्हाजे मिडिया सगळे भाव जितले जे आमचे मंडळ अध्यक्ष म्हण आमचो गोरख मांद्रेकर भाई आमच्या बरोबर आसलेलो, तोय आमचो प्रभारी आसा, तोय आमच्या बरोबर आसा. सो आमकां खूब आनंद जालो, जेणे करून आमकां सगळ्या भुरग्यांक फेलिसिटेशन करपाक लागून. तुम्ही भुरग्यांक एड्रेस करता आसतना गार्बेजीचें तांकां मार्गदर्शन केलें आनी क्लिननेस आनी झाडां लावची म्हणून. सद्याक गार्बेजो इशू हायलायट जाता, एकट्या भुरग्यान सुसायड केलें गार्बेजाच्या हेजेर. कितें सांगचें दिसता तुमकां? हांवें फाटल्या दिसांनी पेपरारय वाचलेलें, न्यूजारय येयल्लें, ज्या भुरग्यान आमच्या म्हापश्यां खंय तरी भुरग्यान एक सुसायड केल्लें आसा. तेजेर इन्क्वायरी चालू आसा. आमचो मुख्यमंत्री तेजेर लक्ष दवरून आसा. मुख्यमंत्री तें खंय कितें चूक जाल्या जावं कितें जालां तेजेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. म्हाजें इतलेंच की सांगप, आमी ग्रीन गोवा, क्लीन गोवा हे आमी एक संकल्प दवरलो आसा. आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमकां डायरेक्शन दिल्लें आसा. तेजे लिडरशिपी सकयल आमी काम करता. आमचो एकूच विजन आसा की येता त्या 3 म्हयन्यांक 5 जून ते 5 सप्टेंबर पर्यंत आमी 10 लाख झाडां लावपाची आमची जी संकल्पना आमच्या मुख्यमंत्र्यान आमच्या समोर दवरलेली आसा. आमी सातत्याने डे 1 सान त्या दिसाच्यान आमी झाडां लायत आसा. आमी अशें चिंतता जी 10 लाखाची टार्गेट आहा ती 15 लाख जावची म्हणून आमी हांवें आतां ना म्हणल्यार 4,500 टोटल झाडां लोकांक वांटलेली आसा. अजून आमी 3,000 परत एग्रीकल्चरा कडेन मागलेली आसा. सो आमी आमच्या मतदारसंघान आमी प्रत्येक भुरग्याक आयज आमी बुके दिता, त्या जाग्यार आमी सगळ्यांक झाडां दिल्या. इवन आमचो चीफ गेस्ट सुद्दां आमी प्रत्येक आमचे सरपंच म्हण, आमचे स्टुडंटां म्हण, पेरंट आमी सगळ्यांक आमी आयज झाडां दिल्लीं आसा, जेणे करून ती झाडां लायलीच म्हणून जायना, झाडांचें कॅरूय घेवप आसता. म्हणून आमी एक झाड दिलां, ते एक झाड त्या पद्दतीन बरें तेजी कॅर घेवन ती आपण लायतली आनी सदांच पळयतली. आपले जेन्ना फेलिसिटीज आपल्याक केल्लो त्या टायमार बाबा हें झाड आयज आपल्याक दिल्लें, तें वाडलें, बरें दिसलें. फ्रुट्सां लागपाचीं झाडां आसा किंवा बेश्टी सावळेची झाडां आसा, फुलां दिवपाची झाडां आसा. कारण झाडां ही लावप व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. कारण आयज जर एनवायरमेंटाक सावळी हें जर आमकां जर पळयतलो जाल्यार झाडांची खूब आमकां गरज आसा. कोणी आतां आमी फाटल्या दिसांनी आमी रोड सायडीच्यान आमी झाडां लायलीं. इवन आमी पत्रादेवी भितर सरतना तेन्ना आमच्या गोंयान भितर सरले की एक सुंदर सारकी सगळी ग्रिनरी दिसतली, झाडां दिसतली. त्याच बरोबर आमचे कारवारच्यान जेन्ना आमच्या गोंयान भितर सरले थंयसर आमकां बरी झाडां, ग्रीन गोवा अशें दिसती पडटलो. सारकें एक बरो ग्रीन भरलेलो गोवा आमकां दिसती. ही आमच्या मुख्यमंत्र्याची संकल्पना, ती आमी सदांच चालू दवरल्या. झाडां लावप व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ती झाडांचें कॅर घेवपाकूय खूब गरजेचें. फळां ताका जाता, फ्रुट्स कोण दिता ती कोण खातलो तेजो हांवें लायलें तुवें लायलें अशें म्हणून ना, पण लावप ही खूब गरजेची. कोणीय मागीर फळां खावूं दिवची, पण झाडां खूब अत्यंत गरजेची आसा. ताका लागून आमी हो एक संकल्पना आमी कंटिन्यूस आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या मार्गदर्शना खातीर आमी करीत आसा.